घर आमगे सामकें आतां पोन्ने न्ही जालां सामकें आतां कांयच करूं मेळना आमकां. तेन्ना तें आतां मोडून पडलें, कांयच आदार ना कितें करता म्हणल्यार. भावूय आसा बेकार, चलय आसा बेकार, बायल मुद्दो आसा म्हूण बेकार न्हू. नाव कितें तुमचें भाऊ? म्हाजें नांव आत्माराम. आमदाराक कितें सांगपाक सोदता तुमी? सुभाष फळदेसाय किंवा तवडकर आसा तांकां कशें आदार करचो म्हाका कितें तरी करून, अशें इतलेंच म्हागेलें म्हणणें. काकी, आता तुम्ही सध्या याच घरात रावता? आता आनी खंय वतली? घरात टोटल फूट येयली आसा. कितले दीस जाले कोसळ्ळार? ते पयलीं कोसळ्ळेले वयले जाल्यार ते पावस पयले पावस 30 तारखे मेचे आणि हे 2 तारखे कोसळ्ळेले. आता भितरली परिस्थिती कशी आसा? भितर आतां गळट सगळें आनी धाळी पडल्या आनी भंय दिसता भितर रावपाक. कितले जाण तुमी? 3 जाणां. कामाक कोण ना? कामाक कोण ना. सरकारान कितें करपाक जाय अशें तुमकां? आमकां आदार करपा तेणे घरात सांगता. नमस्कार, आमी सांगे मतदारसंघाच्या वाडे पंचायतीच्या सतरकार वाड्यार आसा आनी आत्माराम नायक हेजी घराडें आसा. आमी पळयता हलाखीची परिस्थिती कशी आसा आनी त्या परिस्थितींतल्यान मात करून आपले परिवार किंवा आपले चेडूं जे आसा ताका शिकोवप किंवा तेजे कपडे किंवा बाकीचे सगळे हें करता म्हळ्यार आत्मारामाक कितले त्रास पडले हे आत्मारामाक खबर आसा, तेजी बायलेक खबर आसा आनी शिकता आसतना तेगे चेडवाक खबर आसा आपल्या आवयन बापायन कितले आपल्या खातीर त्रास काडले. आतां तेंची घराची परिस्थिती जर तुमी पळयत जाल्यार हें ओल्ड घर, पयलीं घर जें आसलें मातये घर आसलें आनी हें ओल्ड घर आसले कारणान पावसाचो किंवा क्रॅक येयल्ले कारणान ती अशी पद्दतीन हांगा खसून पडले आसा की घराक रावपाक सुद्दां भंय पडलेले आसा. कारण केन्ना घर खसत आनीक ही चिड्डत हें सांगूंक शकना. आतां देवाचे आशिर्वाद आसा म्हूण खंय तरी आसा, कारण आमी इन गोवन मुद्दम घरांतली टोटल तुमकां फुटेज दाखयल्ली आसा कशे पद्दतीन ताका जी झाडां म्हणटा आमी शिरो येयल्ले आसा आनी त्यो जर पावसाची वादळ भितर पडोन जर तितून उदक वचत जाल्यार केन्ना अचानक हें घर खसोवपाक शकता आनी घराक जर ती लोक उरलीं जाल्यार ह्या हितून प्राणांनी जावपाक शकता. सरकार अनेक योजना ज्यो काडटा त्यो योजना गरिबां खातीर काडटा. अंत्योदय तत्वाचेर भारतीय जनता सरकार जें चलता ह्याच भारतीय जनता सरकारचें अंत्योदय जें आसा तें अशें लोकां खातीर आसपाक जाय. आमी पळयता श्रमदानांतल्यान जो तवडकर जो काणकोणचो आमदार जो आसा तो लोकांक अनेक गरिबांक किंवा अशीं जीं घरां आसा जीं पडपाक येयल्या तांकां घर बांदून दिल्लें आसा. तशेंच सुभाष फळदेसाय जो आसा जो आमचो सांगेचो आमदार जावन आसा आनीक मंत्री जाल्ल्या कारणान तेणीय हांगा घर बांदून दिल्लें आसा. ह्या परिवाराक आत्माराम नायक ह्या परिवाराक जाता तितले बेगीन एक मदतीचो हात हो सरकारान दिवचो, आमदारान दिवचो, तवडकरान दिवचो ही तेजी अपेक्षा आसा, मागणी आसा. तेजी चेडूं जें आसा तें 12th पास आउट जाल्लें आसा पूण खंय तरी सर्वीस ना आनीक ह्या परिवाराचे एक मोठो दोंगर खसोला. तितून भितर हें जें जाल्लें आसा हें मोठी दुर्दैवाची गोश्ट आसा. ताका लागून हें घर खसोवचे पयलीं आदार सो म्हणून खंय तरी तांकां सद्याक तरी एक शेड उबारून दिवची आनी घराक हात घालचो अशी तेंची मागणी आसा.